काही दिनांतच फुडली कार्यावळ सुरू करतली सगळ्याला ती मागता की तांणी बसका घेवची सगळ्याला ती मागता की तांच्यांनी बसका घेवची आसतलो अशी हांव आस्त बाळगितां। प्रदर्शन मागूय उक्तें आसतलें ज्यांच्यांनी पळोवना त्यांनी मुजरत तेजो आस्वाद घेवचो। सगळ्यां लागीं मागता की तांच्यांनी बसका घेवची। सेकंड इयराच्या भुरग्यां लागीं मागता की तांच्यांनी आपापली बसका घेवची। रानवटी हो शब्द आयकता तेन्ना आमकां सभ्य आनी असभ्य समाज दोळ्या मुखार येता। पूण हो सभ्य आनी असभ्यतेचो फरक आमी शहरांनी रावप्यांनी केला। राना कडेन नातें राखून जगपी लोकूय चड समृद्ध आनी समाधानी आसतात अशें म्हाका दिसता। आनी ताचेच सभ्यतेक लागून रानां वनां आनी जनावरां बरे तरेन सांबाळून उरल्यात। होच सभ्यतेचो उत्सव मनोवपाक आज आमी हांगा जमल्यात। म्हणून हांव आतां आमच्या वांगड्या लागीं मागता की तांच्यांनी योवकार गीत सादर करून कार्यावळीक सुरवात करची।
देव बरे करूं खूप सुंदर योगा गीत गायले कार्यावळ मुखार व्हरता हांव तुमकां आईच्या माणुसकाची वळख करून दिता। आईच्या या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हणून आमच्या मदीं उपस्थित आसा एक नामनेचे व्यक्तिमत्व VIP सेक्युरिटी ऑफ गोवा, ऑल्सो 5 times विनर ऑफ ऑल गोवा माटोरी कॉम्पिटिशन, भौमानीस दत्ता नाईक। तांकां ताळयांनी योगा दिवचो। तशेंच आमच्या मदीं उपस्थित आसा कार्यकारी समितीचे चेअरमॅन भौमानीस कृष्णा शेटये सर, हांच्या खातीर सुद्दां जोरान ताळयो जावनी। तशेंच आयच्या ह्या कार्यावळीक विशेष आदार केले ते आमचे कार्यावळीचे प्रयोजक मथुरा अभिषेकी मॅम आनी शैलेश सर, त्यांच्या खातीर सुद्दां जोरान ताळयो जावनी। तशेंच ह्या कार्यक्रमाचे कोऑर्डिनेटर डॉक्टर एना नीना जॉर्ज आणि इतर शिक्षक आणि बिगर शिक्षक कर्मचारी हांचे हांव मनापासून स्वागत करता। त्यांच्या खातीर सुद्दां जोरान ताळयो जावनी। अशें म्हणटात की जांची काळजां झाडाची आसता तांच्या कर्तुबाची लेगीत फुलां जाता आणि अशेंच आपल्या कर्तुबाची फुलां करपी व्यक्तिमत्व आमच्या मदीं उपस्थित आसा। हांव मागता निकिता लागीं की ताणें आयच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे भौमानीस दत्ता नाईक हांकां फुलां दिवन योगा दिवचो। हांव मागता अपेक्षा लागीं की ताणें भौमानीस कृष्णा शेटये सर हांकां फुलां दिवन योगा दिवचो। तशेंच हांव मागता ऋतुजा लागीं की तांणी मयुरा अभिषेकी मॅमाक फुलां दिवन योगा दिवचो। हांव मागता अपेक्षा लागीं की तांणी शैलेश अभिषेकी सराक फुलां दिवन योगा दिवचो। सगळ्यांक देव बरें करूं। गोड म्हजें गोंय, सुंदर म्हजें गोंय, पुर्विल्ले नामनेचे चड मोठ्या भाग्याचे उंच माथे कोकणांचे हें म्हजें गोंय। गोंय म्हटल्यार सैमीक आविश्कार, गोंयच्या सैमांत भरल्या विविध रंग। हेच गोंयचे विविध रंग आमच्या भुरग्यांनी विविध भागांतल्यान एक व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या फुड्यान दवरपाचो प्रयत्न केला। डॉक्टर एना नीना जॉर्ज हांच्या संकल्पनेच्यान तयार केल्लो व्हिडिओ आमी तुमच्या मुखार दवरता। हांव मागता वैभवा लागीं की तांणी ह्या व्हिडिओची सुरवात करची।
दाखोवंक आमकां मेळोना, पूण वैभवान खूब सुंदर व्हिडिओ तयार केलो. देव बरें करूं वैभव. आनी कोणाक व्हिडिओ परतून पळोवपाचो आसा जाल्यार तेणें QR कोड स्कॅन करून परतून पळोवं येता. तर आमच्या मदीं उपस्थित आसा जनरल बॉडी समितीचे अध्यक्ष भौमानेस भास्कर खांडेपारकर. हांव मागता निकिता लागीं की ताणें तांकां फुलां भेटोवची आनी तांचो येवकार करचो. आयज आमच्या मदीं मुखेल सोयरे म्हणून उपस्थित आसा गोंयचे नामनेचे व्यक्तिमत्व. हांव मागता बाय आशालता नावेलकर हाचे लागीं की ताणें कार्यक्रमाच्या मुखेल सोयऱ्याची वळख करून दिवची. नमस्कार. आयज आमकां मुखेल सोयरे म्हणून लाभल्यात भौमानेस दत्ता शंभू नायक, जे पियोर फोंडे हांगा रावतात. ते 2000 वर्सा सावन पोलीस खात्यांत कार्यरत आसात आनी सध्या आल्तीन पणजे हांगा सेक्युरिटी युनिटांत हवालदाराच्या पदार काम करतात. दर वर्सा चवथीक ते आपल्या घरात वेगवेगळी रानवटी, फळां आनी दुर्मीळ अशी वनस्पत वापरून बाटोळी बांदतात. 2014 सावन गोंय कला आनी संस्कृती संचालनालयात आयोजीत केल्ले राज्य पावण्यावयले माटोळे सर्तीत ते वांटेकार जातात. 2024 मेरेन ते 9 सर्तींनी वांटेकार सहभागी जाल्यात आनी तातूंतल्या 6 सर्तींनी तांकां पयलें इनाम आनी 3 सर्तींनी उमेद वाडोवपी इनामां फावो जाल्यात. दर वर्सा तांचे माटोळे चडांत चड 350 वयर रानवटी, फळां आनी वनस्पत आसता. ह्या माटोळ्यांनी ते फळां, फुलांचे आकर्शक मांडणी करून देव देवी आनी संतांची प्रतिमा आकारतात. तशेंच फाटल्या वर्सांच्यान तांच्यांनी रानभाजयेचें प्रदर्शन घडोवपाक सुरवात केल्या. ह्या प्रदर्शनाक ते प्रत्यक्ष रानभाज्यां हाडून दाखयतात, तांची म्हायती दितात आनी तांचो उपयोग सांगतात. हातूंत सुमार 25 ते 30 रानभाज्यो आसतात. अशे आमचे मुखेल सोयरे जे सैमा कडेन नातें राखून जगतात. भौमानेस दत्ता शंभू नायक सर, तुमकां येवकार. देव बरें करूं. देव बरें करूं आशालता. आतां ज्या खिणाची आमी सगळेच वाट पळयतात तो खीण आयिल्लो आसा. तो म्हटल्यार आमच्या मुखेल सोयऱ्यांक आयकवप. तर हांव आमंत्रीत करता भौमानेस दत्ता नायक सर हांकां की तांच्यांनी उलोवप करचें. आयज UM डॉक्टर दादा वैद्य कॉलेज एज्युकेशन कॉलेजीन हांगा आयोजीत केल्ल्या प्रदर्शनाक आमचे मदीं हाजीर आसा ह्या संस्थेचे अध्यक्ष खांडेपारकर सर, अभिषेकी दाम्पत्य बोगेशी समितीचे आसा आनी मॅडम प्रोफेसर डॉक्टर आदा जॉर्ज आनी तुमी सगळीं स्टुडंट्स आनी टिचींग आनी नॉन टिचींग स्टाफ सगळ्यांक नमस्कार. प्रदर्शन पळयलें खूब बरें दिसलें की वेगवेगळ्यो भाज्यो आनी तुजी रेसिपी, औषधी वनस्पती हेची मांडणी, तेजे उपयोग, तुजी म्हायती सगळ्यांनी बरोवन दवरलेली आसा. जवळ जवळ एक 55 प्रकारच्यो भाज्यो, तितून सगळे डब्बल आसतल्यो. 27 प्रकारच्यो तेंच्यांनी भाज्यो रेसिपी तयार करून हाडलेली आसा आनी 27 प्रकारची वजा औषधी, म्हणजे औषधी खातीर ज्यो आमी वापरता पळय तेंची हांगा तेंच्यांनी मांडणी केल्ली आसा. ह्या वेळार हांव मॅडमीचें खास करून हांव
कॉंग्रेच्युलेट करता अभिनंदन करता मॅनेजरचे की ह्या आनी तिचे टिमीचे की तेंच्यांनी हे फंक्शन म्हणजे हे आमचें प्रदर्शन आयोजीत सुंदर रित्या आयोजीत केल्लें आसा तें. ही अशी प्रदर्शनां स्कुलांनी आनी कॉलेजींनी बरो खूब गरजेचें आसा कारण ह्या स्टुडंट्सांक ह्या वेळारूच ह्या वनस्पती बद्दल त्या रानभाज्या बद्दल म्हायती मेळप खूब गरजेचें आसा. तशेंच ह्यो रानभाज्यो आसा ह्यो त्यो औषधी वनस्पती आसा ही योग्य ती वळख तेची म्हायती एकट्यान समज कोणी एक तरेची भाजी हाडली तर दुसऱ्या ग्रुपाक ऑटोमॅटीक तेची म्हायती मेळटा कारण एकट्याच ग्रूप सगळे तरेची भाजी हाडूंक शकना कारण ह्या प्रदर्शनाक सगळे तरेच्यो भाजी आसा त्यो सगळे भाजींची म्हायती आनी उपयोग एकामेका ग्रुपाक शेअर जाता. ह्यो भाजयो पळयता रानभाज्यो ज्यो आसता त्यो नैसर्गीक रित्या ह्या जाल्ल्यो आसता पूण त्यो लायना कोणा त्यो किंवा रोपिना नैसर्गीक रित्या त्या जाग्यार जाता पावसाच्या उदकाचेर तेची वाड जाता कसलेच तांकां कॅमिकल्स फर्टिलायझर कांयच तांकां यूज जायना सारक्यो ऑर्गेनीक आनी चडश्यो भाजयो आमकां जुनाच्यान सुरू जाता त्यो सप्टेंबर ऑक्टोबर पूण थोड्योश्यो रानभाज्यो आसा त्यो आमकां वर्सभर सुद्दां मेळटा. तितून ज्यो आसा आमी पळयता आपूण आमकां वर्सभर मेळटा. आमची एक सुलन भाजी म्हणून आसा वर्सभर आमकां मेळटा ती. नंतर आपलो एक हेजी आसा मल्टीविटामीन ताका आमी चक्रमनीस म्हणटा ती भाजी वर्सभर मेळटा. चडश्यो भाजयो आसा पळय आमकां फक्त पावसाळ्यांत मेळटा आनी तितूंतल्यो पावसाळ्यांतल्यो भाजी मेळटा सगळ्यात सुरवातीक पावसाची चावल लागता म्हणल्यारूच पावस सुरू जाता किंवा पावसाच्या तोंडार अशी एक आमकां भाजी मेळटा. कोण सांगूंक शकता ती? मस्काची मस्काची भाजी मेळटा फुलाच्या रुपान मेळटा पावसाच्या सारकी तोंडार पावस पडचे पयलीं त्यो पावसाचे जाता. आनी शेवरो म्हणटा ताका एक सुर्णा सारको कंद आसता आनी तो पावस सुरू जावचे पयलीं ताका फूल येता आनी शेवाळा तुमकां नांव आयकलां आसता तुमी वास येता म्हणटा तो रान सुर्णाचें फूल म्हणटा ते वेगळे ताका एकदम घाण वास येता तो वेगळो. हे एक फूल अशें आसता बरी कांडी येता ताका बरी आनी नंतर ताका सायडीक आनी कवर आसता आनी पोटून मदीं जो एक भाग आसता त्या भागाची आमी भाजी करता ताका शेवरा म्हणटा. तो फक्त आमकां पयलींच मेळटा पावसाच्या पयलींच मेळटा सुरवातीकूच मेळटा. तेज्या नंतर त्याच कंदाक पालवी येता कोंब येता आनी ते कोवळे कोंब आसता पळय न्ही आमी ताका दुदीची भाजी म्हणटा. ती दुदीची भाजी म्हणून आमी कोवळे कोंबाची करता. हितून दोन तरेचे दुदीचे कंद आसता दुदीची भाजी. तेन्ना आमी केन्नाय भाजी जेन्ना काडपाक वयता पळय दुदीची पयलीं चॅक करपाक जाय फोड आसता पळय तेजो जस्ट तेजेर हात उडपाक जाय तुमकां स्मूथ दिसलो ओके मातसो खरखरीत आसा जाल्यार तुमी तो काडपाचो बारीक वचपाचो ना खाल्यार जाता तो काडल्यार जाता पूण जो मातसो बरो आसता पळय तेज्या पेक्षा चड तो खत जाता फक्त खाजीक लागून मातसो स्मूथ आसा पळय निबाडे तुमी हाडून घरा कडेन हाडले सुद्दां न्ही जाल्यार तुमकां तेजी हातीक आमचूर लावन कितें आमटाण लावन तुमकां ती तेजी तयारी करची पडटा नंतर शिजयता आसतनाय तुमकां करपाची पडटा तरी पूण आसतना खासता मागीर उपरांत चिंच सुद्दां खाल्ली न्ही जाल्यार कांय जायना सगळें ओके मातशें एक 2-3 मिनटां खाज येता पूण आरोग्याक बरें आसता तें. अशी ही दुदीची भाजी वळखता आसतना काडटा आसतना वळख पडटा आसतना तुमकां मातशें एक इजी जावपाक जाय. ह्यो बारीक बारीक गोश्टी आसता खंयची भाजी केन्ना काडपाची आनी एक तुजी तन्नी आसता तुमी काडल्या उपरांत तेन्नाच काडप उपरांत ती फक्त फुडली तेन्ना कांय यूज ना अशें आसता. आतां खूब जाणांनी हांगा भाजयो हाडल्या पूण हितून इजिली आमकां ज्यो भाजयो मेळटा पळय त्यो हांगा थोड्यो ना अशी जस्ट आमी पटराचेर रावंड मारीत रस्त्याच्या सायडीन सुद्दां वचत न्ही जाल्यार आमकां त्यो भाजयो आमकां हांगा मेळोंक शकता पूण त्यो थोड्यांनी हाडूंक ना.
एक गोजी म्हणून भाजी आसा सहज रस्त्याच्या सायडीच्यान चलप वचत न्ही कोणी हाडटा कोणीच हाडूना न्ही गोजी कोणा कडेन आशिल्ली गोजी भाजी सारकी गोज म्हणल्यार गायची जी तशीच तिचो आकार आसता आनी तसोच तिचो शेप खरखरीत आसता ती रस्त्याच्या सायडीन किंवा आमी खंयच्या आमच्या घरा कडेन सुद्दां ती आसता ती कोणीच हाडटा इजिली मेळटा आमकां ती गोजी मेळटाली तिथं बारंगी आमी व्हडल्या साकून पर्वागुडी वयर येतना सुद्दां आमकां रस्त्याच्या सायडीन मेळटा कोणीच नोट करूं किंवा कोणीच हाडटा बारंगीची भाजी थोड्यांनी भाजयो औषधी वनस्पती म्हणून हाडल्या पूण ते तांकां भाजी म्हणून खबर ना थोड्यांनी लजेची पानां हाडल्या पूण तांकां ती भाजी म्हणून खबर नाशिल्ली लजेची पानांची भाजी करता ताका काटे आसता म्हणटा पळय ती नंतर बोटीचो शेरो कोणी हाडूना ती पसंत हांगा आमच्या कॉलेजीच्या सकयल्या सायडीच्यान सुद्दां तो खूब आसा कदंबा रोडार सकयल जावता तो कोणी हाडूना ताळकिळो तेरो म्हणटा आमकां इजिली मेळटा तितून 2 तरेचे आमचे ताळकिळे आसता फक्त एकच तरेचो ताळकिळो हाडला तो म्हणटा तो इजिली मेळटा गांवठी रान ताळकिळो कोणीच हाडूना रानाचो ताळकिळो कसो आसता तो नंतर आमी ज्यो भाजयो आसा पळय थोड्या भाजयांची नांवां घेतात तुमच्या लक्षांत उरता जाल्यार तुमी पळयात त्यो ताळकिळो तेरे 2 तरेचे तेरे गोजी जाली आमची बोरवेल सुरण भाजी सिलॉन स्पिंच म्हणटा तिका आमी पालका सारकी आसता पागलां कोणी हाडल्या पण कल्टिवेटेड न्ही हाडल्या कोणी ती ताका वायटपणां मेळना म्हणटा तेंच्यांनी ओके पण खबर तरी आसा इम्पॉर्टंट आसाळे हाडल्या कोणी पूण तांकां ताजो यूज मेडिसिनल आसा म्हणून खबर आसा तांकां पूण आमी भाजी म्हणून खाता तें खबर ना आसाळ्याच्या फळांचें आसा पळय न्ही तन्ने फळांचें आमी लोणचें करता आसाळे आमी रानमेवा म्हणून खाता तो पूण आसाळे लोणचें करपा खातीर सुद्दां वापरतात आनी बऱ्याक बरें लोणचें जाता कोणी घराक आवड आसा न्ही कोणी तरी ट्राय करची आतां फ्लावरींग फ्रुटी थोडे कडेन जाल्लें आसा आनी ह्याच टायमार तन्ने तुमकां ते आसाळे मेळटले बारंगी तुका सांगली एक हांगा आतां तेजें फ्लावरींग येवपाक लागला तेजे तन्ने पानांची भाजी करता आनी फुलां आसता पळय फुलांची तेजी आमी भजी काडूंक शकता वायट पर्पल कलर फ्लावरींग येता ताका कदंबा बस स्टँडा वयल्यान वयर फर्मागुडी सरकारा कडेन येता सुद्दां ते सायडीच्यान ती आसा जाता शतावरी सीतेचें चवल म्हणटा ती कोणी हाडूंक ना कळसुंदो कोकिलाक्षी म्हणटा आमी ताका ती कशी उदकाच्या उदक जे साचलेलें बी आसता उदकाच्या कोणा कडेन पयली ती कोकिलाक्षी जाली ही कळसुंदो आसा पळय ती भाजी आसता ती वळखोवपाक जाय जाल्यार मॅडमी कांय सांगला तें सांगता हांव कशें तरी प्रोग्राम करपाचो तो कातन्याची भाजी कोणीच हाडूना कातन्याची भाजी कातन्याची इजी मेळटा कोणी हाडूना शिरमंडळीची हाडल्या पानां हाडल्या पूण भाजी करूंक ना बोणकाराक नांव दुसरें दिलां तुमी हांगसर पेऊ म्हटला पेऊ भाजी केनी आनी आपली इतली भाजी मेळटा पळय म्हणटा ती केन्नाची भाजी केनी ती कोणीच हाडूना किंवां हातूंत सुद्दां हाडून दवरुना एक गवताचो प्रकार हो चक्रमनीस कोणी हाडूना मल्टीविटामीन भाजी म्हणटा ती चक्रमनीस पांच इवेल आमकां फर्मागुडी पठार आसा पळय तो पळोवपाक मेळटा रानकेळ विशीं कोणी हाडूना तिचे आमी रानकेळ आसता पळय चवाई तिका म्हणटात चवाई केळ तेज्या बोडाची आमी भाजी करता आनी जो मदलो केळीचो जो फोड आसता पळय दाबो म्हणटा आमी पळय तेजी भाजी करता शेंतकुडो सगळ्यांत कोरू भाजी म्हणटा ती शेंतकुडो मेडिसिनल प्लांट म्हणून सुद्दां कोणी ते प्लांट हांगा दवरूंक ना त्या कोवळी जी सवय येता त्या शेंगाच्यो भाजी करप आसता एकदां दोनदां तिनदां तरी ती शिजोवन तें उदक भायर उडोवचें पडटा तरी पूण कोडू लागता इतली कोडू आसता पूण खावप गरजेचें आसता उदक आतां फ्लावरींग जाल्लें आसा उदक पसून शेंगो काडा आनी एक तरी कोडून खाया पळया
रेसिपी कशी आसूं सादी उकडून सुद्दां खाल्ली सुद्दां न्ही जाल्यार कांयच इफेक्ट जावपाचो ना. करडू भाजी करडू म्हणटा आमी सगळ्यांनी खूब जाणांनी हाडल्या पूण करडू भाजी जी आसा पळय न्ही आमचो फर्मागुडी पठार आमी जीएसी पठार म्हणटा. आतां ताका सगळे जाण जीएसी पठार म्हणटा आमी ताका दुदाची गाळ म्हणटा. तें खरें नांव पयलींचें तिचें दुदाची गाळ म्हणटा. आतां सगळे जाण जीएसी पठार म्हणटा ताका. त्या पठाराचेर जर वचत न्ही करडू भाजयेचे 4 ते 5 प्रकार मेळटा. आमी फक्त बाजारांतल्यान हाडटा ती कोणती तरी एक हाडटा तितून एकूच प्रकार म्हणटा. वयर जीएसी कडेन वचत न्ही 4 ते 5 प्रकारच्यो करडू भाजयो आमकां पळोवपाक मेळटा. थोड्यांची भाजयांची पानां आसा ती लांब आसता, थोड्यांची गोल आसता, थोड्यांची पानां लांब आसली भितर तिका शिरो आसता ती तांबड्यो आसता, थोड्यो गोल भाजयांची तांबड्यो शिरो आसता. नंतर तितून फुलां तेंची वेगळी आसता आनी थोड्यांची धवी फुलां थोडे पीक आनी वायट अश्यो करडू भाजयेच्यो खूब प्रकार आसता. ह्यो भाजयो आमी खावप खूब गरजेच्यो. तितून आमकां विटामिन्स आयर्न कॅल्शियम सगळें हें आमकां मेळटा. वर्साच्यान एकदां तरी ह्यो भाजयो खावप खूब गरजेच्यो आसा. आतां 4-5 भाजयांचो फक्त एक फरक सांगता वळखुपा खातीर आनी चड टायम घेयना. बोणकळ भाजी पेव भाजी आसा पळय आनी इन्सुलीन भाजी दोनी भाजयो सेम दिसता फक्त ती वळखून कळपाक जाय. पेव भाजी जी आसता पळय तिचो कोड आसता पळय तो तांबूस रंगाचो आसता आनी आमची इन्सुलीन आसता पळय तें प्लेन म्हणल्यार ग्रीन कलरचें आसता. दोगांयकूय फ्लावरां वेगळी वेगळी येता. पेव भाजी घेता ते फ्लावर रेड फ्लावर येता आनी ताका परतून व्हायट फ्लावरींग येता परतून. गोड येता एका ताका व्हायट फ्लावरींग येता. इन्सुलिनाक एक ग्रीन कलरचे फ्लावर येता हे गोड येता आनी ताका येल्लो कलर फ्लावर येता. ती दोनी तशी भाजी खाता. इन्सुलिनाचो कंद सुद्दां आमी भाजी म्हणून खावंक शकता. जेन्ना सिजन ऑफ आसता तेन्ना आतां पावसाच्या वेळार आमी तेजी पानाची भाजी खावंक शकता. नंतर आमी तेजी कंदाची भाजी खावंक शकता. इन्सुलीन आमी डायबिटीसा खातीर तें पान खाता. खूब जाण तेजें डायबिटीस म्हणून पान खाता पूण तेजे फुडें कितें करपाचें तें कोणाक खबर आसता. पान खाल्या उपरांत एटलिस्ट 10 ते 15 मिनटां तरी चलोवंक जाय. आमकां कोण सांगला म्हणून आमी डायबिटीसा खातीर तें पान खाता म्हणटा आनी उर्मी रावता. 10 ते 15 मिनटां तरी चलोवंक जाय नाल्यार तेजो इफेक्ट असो आसता. सुरणां भितर खूब प्रकार आसा. आतां एक सांगलो तो लुटिका न्ही. आमचो सुरण जो खावपाचो आसता पळय रान सुरण आसता, देवकंद म्हणून आसता, सापकंद म्हणून आसता. थोडे कंदाची आसता ती फुलांची भाजी करता, थोडे कंद खाता, थोडे आयुर्वेदीक करता. नंतर एक आसा तेलिया कंद म्हणटात. हो एक खूब दुर्मिळ आसा. हो हांवें म्हज्या घरा कडेन उदक हाडून हांवें लायला फक्त दुर्मिळ म्हणून. ताळकिळ्याचे 2 प्रकार आसात आमचो रानांतलो आनी आमी सदां आमकां गांवठी घेवंक मेळटा तो. आळू जे आसा पळय आमचे तेऱ्याचे आमचे खूब प्रकार आसा. ताळे आसात आनी दोळे आसा. माडी आसा भितर माडी येता भितर आनी झाडाचेर एक आळू जाता. वाताळू म्हणटा ताका रुखाळू म्हणटा. ते कोणी सांगा हाडूं ना. कोणाचेरूच वयर जावप फक्त ते कोणाचेर तेन्नाच ते काडून हाडप. पावसानूच मेळटा फक्त. त्या टायमार ते कोणाक मुंड्यो खंयचे आसता आनी पावसान ते वातावरण आमी खावपाचें. नांवा वयल्यानूच त्या दुयेंसाच्या नांवा वयल्यानूच त्या झाडाक नांव आसता. हांव पाटोळीचें आमचें हें आसता कॉम्पिटिशन आसता तेन्ना हांव सगळ्यांक इन्विटेशन दिता. सगळ्यांनी आतां येता ते पयलीं आमचे कडेन पाटोळी पळोवपाक येवपाची. हांगसरल्यान 5 किलोमिटर अंतराचेर म्हाजें घर आसा. थंय पावले आसतली देवळां सुद्दां पाटोळी खातीर येवपाची पळोवपाक. तुमकां थंय वेगवेगळ्यो वनस्पती पळोवपाक मेळटल्यो. रानभाज्योय तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो. तेजी म्हायती तुमकां जसो टायम आसा तसो घेवप पडटलो. प्रदर्शन सगळ्यांक बरें पडलें. बरें आसा. टेस्टूय सगळ्यांचो बरो आसा. सगळे टेस्टफूल सगळ्यांचे टेस्टफूल ना पूण जे जेवणां खावपाक मेळना पळय ते घेतल्यानी हांवें खाल्ले पूण ते सगळे बरें लागले. त्या खातीर हांव स्टुडंट्सांक जेंच्यांनी तेज्यो मदत आवय बापायनी करून दिला तांकांय हांव थँक्यू म्हणटा. स्टुडंट्सांनी करूं नासतलें तेंच्या आई बाबांनी करून दिला आसतलें तांकां. ह्या वेळार हांव आतां मॅडमीक थँक्यू म्हणटा.
मुद्दाम म्हाका हांगा आपयलो तुजे मदीं हे प्रदर्शनाच्या निमतान उलोवपा खातीर आनी एक संदी दिली त्या खातीर हांव सगळ्यांक देव बरें करूं शकता. देव बरें करूं सर. आतां हांव मागता डॉक्टर एना रिना जॉर्ज मॅमा कडेन की तांच्यांनी उपकाराचे उलोवप करचें.